मामा टॉकिंग. ओके ओके. तू उलय नाका मोदे. कळला न्हू? कॉपी कोण नाका. ओके. कॉपी करपाचो. हॅलो माय युट्यूब फॅमिली. चल तू मोठो कर. तू कर. हाय माय युट्यूब फॅमिली कर. तर म्हाका कॉपी करूं. हाय माय युट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम सगळी? आम्ही हाय सगळी बरी आणि वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. किती रे? तू कर हाय. आय डोंट नाउ यू से. तू कर हाय फॅमिली कर. यू कर मुगो. तू कर चल. तू हाय करो चलो. हाय सेड. मामा सेड हाय. हाय. तू कर चल हाय कर. हाय फॅमिली कर. कशी आहे तुम्ही? चल बस. कशी आहे तुम्ही? आहे ना बरी? हा बरो. टेक केअर. बाय. मोग आसदी. ओके. सो आतां हेळटालो हांव व्हिडिओ करता म्हण येयला वॉल्टाचेर बसपाक आनी हो जो वॉल्स्टर आहा तोय बीन हेळटालो. Hi my YouTube family, how are you all doing? I hope you all doing good, and I'm also doing good. झाला? इतल्या मोठो नरे? आणि आजचं स्कायलाईन हेळों पडला आज सगळी गाडी घाल. नरे? हेरी पातलेल तेणे आयज हेरी आमगेर. आनी आमगे च्या बीन इवनिंग च्या बीन पीन जालें. आयज म्हळ्यार इवनिंग ब्लॉग स्टार्ट करुया म्हूण. सो नरे? सो आयज आम चायको केलो. कितें रे आयज चाय कडेन? चाय को शेवी केलो तेणे. दुदांतल्यो. त्यो दुदाच्यो शेवया उतायच्यो. सो ते केलेल्यो. आतां करपा जाय फ्रायड रायस. सो फ्रायड रायस मुजे चोल तेणे. काल चना मसाला करपा लायता तेणे म्हाका. सो तें मातशें बिजी दवर म्हाका. सो हांवूय मातसो बिजी उरता. लायक पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. सो मेन तेका लागून व्हिडिओ करपा येयले आमी. सगळ्यांक काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. सो वर्ड्स येयनाय मुखार तुमकां सांगपा. लायक आमी एक्सपेक्ट करून आहले लायक इतली कमेंट्स येता मू आनी इतली जाण आमचे पासत मागताय मू मुजे पासत. तेज पासत आनी मुजे पासत बीन म्हणटाय. हय जाय जाणां मागला आमचे पासत. ओके. सो आमी तितले एक्सपेक्ट करूना. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. सो तुमी कोण आमकां चड वळखनाय आसतलीं आनी तरी दिसां तुमी आमकां इतलें तुमगे प्रेयर्सां दवरताय म्हाका चड करून. सो तेका लागून थँक्यू. आनी जाय जाणांनी बरें लायक आमगे बायबलांतली वर्ड्स बी कांय इल्ले म्हाका लायक बरी रीड कर मू. सो बरें दिसलें. आनी आमगे आनी भावार्थूय वाडलो तेजेर लायक चड भावार्थ वाडलो. सो हय मुको वर्ड्स नाय सांगपा. लायक थँक्यू म्हणपा लागून हांवें म्हळें व्हिडिओ करुया. कमेंट घालपाक गेल्या म्हणलें टायम जातलो. सो सगळ्यांक कमेंट घालतलो लायक थँक्यू म्हूण. सो हय मुको वर्ड्स नाय लायक पोतून हें करूं. बरें दिसलें. ओके. आनी तुमी आमचे पासत मागताय मू. थँक्यू तुमकां. सो पयलीं कितें आहलोलें फकत पयलीं एक्चुली तेगे घराको खबर आहलें बट इतली जालो आहा म्हूण खबर नाहलोलें. एकलें सफर करतालें म्हणजे तेगे प्रॉब्लम आहा तें कोणा शेअर करना आहलोलें. तो एक्चुली हुंयसन दोतोरागेरसून येयला न्हू केन्ना न्हू तो म्हाका सांगनाहलो. तेकाय बी सांगलो नाहलो हांवें पयलें. सो एवरी टायम दोतोरागेर आरे दोतोरान कितें सांगला युरीन टेस्ट केला आनी ब्लड टेस्ट केला म्हूण सांगता तो. म्हणल्यार दोतोरा बरें डेटी वयता काय म्हणटा. तेका कांय उलयनाच ना येता तो. तेकाय बरें लेट सांगलें म्हणल्यार लायक आफ्टर 6 months बी तेश कोन्न कितें सांगलें मिस्टेक म्हणल्यार दोतोरान सांगून तरी. ते बीन तापता पळय ना कितें सांगताले कितें सांगता बेजार कोण तो सांगो लागलो मागीर म्हाका. सो फकत एकलें सफर जातालें. सो एश कोन्न तेगे खबर जाल म्हणटरी कोणा कडेन सांगो जायना कित्याक तेगे घराको तेणें म्हाका जाल्लें सांगनाका. जेन्ना आमी गोंय वयता तेन्ना आमी तें सांगचें म्हूण. सो हांवें म्हळें ओके. तरी पसून काजां दूख उत्ता न्हू तें म्हणजे कोणा कडेन सांगना म्हणटरीच. मागीर चड जाल म्हणटरी जायना जालें. मागीर तेगे फॅमिलीक सांगलें सगलें मामी तेंकां. पूण कितें जाता जेन्ना गोंय आहाय जाल्यार कोण ना कोण उत्ताय शेअर केलें म्हणटरी एश कोन्न तुमी सोजमतलीं.
आनी म्हणटरी भायल गांवां अशें करून तर दुयेंस बीन कळ्ळें जाल्यार कोण आपल्या सांगाता उरना जाल्यार एक हें जाता सारकें फील एकली रावपाचें तशें करून म्हगे जालोली. सो जेन्ना आमी हो व्हिडिओ केलो आनी तुमकां आमी तें शेअर केलें सो म्हगे भावात आहलोलो बटच्यान तुमी इतले कमेंट्स केले सांगले. सो आमी रिट्रीट चोयताली जे रिट्रीट चोय आमी लायक लोगोसियान चोयताली आनी मागीर आतां न्यू सजीत आहा तेगेलोय चोय टेटलस्टायन सो तोवूय चोयता आमी बट चोयताली अशें करून पयलें सो केन्ना टायम मेळटा तेन्ना चोय. हांव सदांच चोयतालें कित्याक हांव उरतालें घरा कडेन तो कामां जे दिसता तो 4 दीस उरतात तो ना तो चोयतालो. केन्ना भायर सोल जाल्यार चोवपा मेळनासलें बट हांव चोयतालें लायक तेगे लायफ काबार जाल म्हणटरी अशें करून. पूण जेन्ना तुमी इतलो भावात दाखयलो म्हगे भावात खूब आनी हें जालो सारको तुमगे प्रेयर्सान म्हाका विश्वास जालो की जातोलें सोल सारकें. आनी आतां म्हाका अशें करून हें ना की हांव एकली ना म्हूण सगळीं तुम म्हजे बाराबर आहाय म्हूण. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक मुगोडे बीन वर्ड्स नाय सांगतो म्हणल्यार सगळ्यांगे मागण्यान तेका बेगीनूच तेका बसनाक म्हूण सांगता बेगीन कोण मेळटो म्हूण विश्वास आहा म्हाका. म्हाका अशें करून दूख जाता तें तेकाय दाखयना आहलोलें कित्याक म्हाकाय भितरल्या खूब फील जातालें बट हांव तर वीक पडलो जाल्यार तीं बीन वीक पडटलें म्हूण अशें म्हण हांव मातशें स्ट्रॉंग रावतालें. सो हेका लागून हांव तेंका सांगनासलो सो हेंचे रडोन बसताय ती मागीर ना हांव रडना म्हाका भावात आहा त्या जायतें जातलें रडोन कांय फायदो ना. ओके कोण मेळपा जाल्यार मेळटलो ना जाल्यार मागीर चोवपाचें हय तें आहा न्हू मागीर हांव आहा न्हू म्हूण तेका मागीर हांव तें अशें करून हांव तेका मातशें ह्या दिसा मातशें अशें करून बिजी जाता एकलो आहल्यार तो टेंशन काडटा म्हूण हांव तेका अशें करून ते कडेन झगडत रावता. आनी म्हाका वॉक बी सांगला आनी मीट बी हायनाक म्हूण सांगला जायतें आहाय सांगलो आहा. सो वॉक म्हाका लायक दिसा 500 स्टेप्स दिसा म्हाका 500 स्टेप्स करून सांगलाय. सो हांव वयता आतां वॉका बट आयज चोयता वारा आयचो असो या म्हणलें बट आयज दिसना वयता अशें म्हूण. काल मातशें केन्ना स्कीप जालें जाल्यार मागीर लायक 10,000 बी कर म्हणलें म्हाका स्टेप्स. सो वयता हांव वॉका मागीर केन्ना म्हणल्यार चड येस वयता. सो घर उरता त्या दिसा हय हालसोन कामां तो हालसोन कामां आहा. सो तो लास्ट वीक गेलो नाहलो न्हू. ओके सो परतून हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी अशें तेका प्रेयरान दवराय. ओके सो आनी आमी इतली लायक कमेंट्स एक्सपेक्ट करूं ना तुमचे लायक इतली कमेंट्स आसा आमकां लायक बरें दिसलें आमकां इतलो फॅमिली आहा तेका लागून आमी व्हिडिओ करूं येयले. चिंतून आहलोलें इतलें मुखार लोकांन तेजे पासून मागली म्हूण म्हगे जाल्यार भावात वाडलो की जातो म्हूण तो बरो आनी जालोय बीन म्हूण हांव मानता. आनी आमकां कमेंट्सांकूय सांगला लायक टेटलस्टायन म्हूण स्पेशल हांव स्कायलाना घेवन येयला. सो युट्यूबाचेर ना कोण कातार काडलोलें टेटलस्टायन म्हूण सो आमी लायता तें पयलें आनी लायता यशवंत. सो तेणें म्हणपा शिकलो तो रे यासे टेटलस्टायन सो तेकाय लायक आनी मागीर कितें म्हणटा थँक्यू जीजस Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Good boy. Okay. तो म्हणटा मागीर अशें करून सो हांव ना इवनिंग मॉर्निंग सगळें जाल म्हणटरी हांव रेती चोयत न्हू. सो खंयचे अशें करून तेगे ब्रदर सजितागेर तें लायले म्हणटरी तो अशें करून हें कोता न्हू टेटलस्टायन म्हणटा न्हू. सो तो म्हजे बाराबर बीन बसून जावं कितें कोत्ता तो ना आयकता. सो आनी तो मागीर म्हणटा ड्रेस दाखोवपा जाय
ते गेले सो ड्रेस सो ड्रेस न्हू आयज मिसा गेलोली हय मिसा सोन येयले त्या छेड्यान तेणे ड्रेस काडू ना तेशेच घान मोच्यान घान आहलेलो ती पांयांक गरमी जाता म्हण काडला न्हू रे हय आनी कितें सांगता तांकां आनी कितें सांगता बाय कोन्ना Bye. सी यू इन माय Next video. टेक केयर Take care. मोगस्ती Mukasi. ओके भायर या म्हणून लागलो तो सो चोया भायर वचो पडटा की तें फ्राय रायसूय करपा जाय म्हाका सो सांगलो न्हू तुमकां तें हांव मातशें बिजी दवरता म्हणून म्हाका जाल्यार एकलो बसलो जाल्यार मागीर हें जाता सो ह्या तेंपा दोळोय मातशें जायना म्हगेलो सो तुमकां खबर आसतली पयलीं आमगे व्लॉग चोयता ती सो दोळ बी तांबडे जाता म्हगेलो सो तो किडनी लागून जातालो कित्याक दोळ्या प्रेशर वाडटा आनी तो मागीर लायक रेड जाता सारको आनी पेन जाता सो दोळ्याकूय प्रेशर आसता सो आमकांय खबर नासली सो हें मागीर सगळें जातरी मागीर कळ्ळां दोळ्या प्रेशर बी आसता म्हणून सो ताका न्हीद बीन तेगे सारकी जायना जाल्यार जावं स्ट्रेस बीन जाल्यार तेगे तो दोळ्याचेर हें जाता सो तेतून तेगे तो दोळ मागीर तांबडे जायन येता सो तेका लागून हांव तेका कसलें अशें करून एके पाट स्ट्रेस दिना ना म्हूण रांदपा लागून हांव स्ट्रेस दिता तेका काल मुका छोले करून गेलाय आनी भटोरे केलाय तेणें भटोरे बरें जालें ना तेगेले मागीर सो व्हिडिओ बीन कांय काडू ना व्हिडिओ करून आमी व्हिडिओ करू ना हल्लो कोतोली मातशें टायम दिया आमकां मातशें हय लायक हांव नको केन्ना कोत्तो तें बट तुमी अंडरस्टँड जातो म्हण आमी जाणाय पूण कोत्तोलें घालतोलें सो नको केन्ना तें पूण घालतोलें शुअर ओके आनी आनीक फाटी थँक्यू तुमकां कितले फाट थँक्यू म्हणल्या पासून तें पावपाना आनी जे कोणें आमकां कमेंट्सां पासून घायला आनी आमचे पासून मागला तांकांय बी थँक्यू सो अदर जाण कोणें कमेंट्सूय करना आनी मागताय बीन न्हू सो तांकांय थँक्यू म्हणटा हांवूय मागता लायक अशें करून कोणाले व्हिडिओ बा चोयला बट कमेंट्स घायना सो केन्नाय म्हजे मुखार व्हिडिओ बी येता तेन्ना हांव मागता सो तेंचे पासत सो तेशे कोन्नी मागता आसतले लोक सो तेंचे पासतूय थँक्यू तांकांय बी आनी त्या भायर तुमचे खूब बेस्ट जावंक घालूं अशेंच हय ओके आनी हय जालो इतलें सांगपा आसलें आनी तुमकां तो व्हिडिओ सपोज लायक जाता जाल्यार लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपाक विसरनाकाय ओके टिल देन टेक केयर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ बाय